गीत घेऊया 828 पेज नंबर 14. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावां भयणांनो, आज जावन आसा साद्या काळाचो 27वो आयतार. आमच्या महाधर्म सभेन म्हळ्यार आमच्या आर्चडिओसिसीन आज हो आयतार समाजीक प्रेश्टिताये खातीर भेटयला. सोशल एपोस्टोलेट संडे. समाजान जियेतेली मनशां आमी समाजा बद्दल जण एकल्याक आमकां जबाबदारी आसा. त्या भायर देवाक दिनवासुया, देवाक आर्गां दिवया, कित्याक सुमार 6 म्हयन्यां उपरांत आमी आमची फिरगोस मिसाचे बेटे खातीर दुसऱ्या साक्रामेंता खातीर उक्ती केलेली आसा. आनी आज पिंपलवाडो सॅक्टर 3 भावणां कशी जेन्ना तुमी जमल्यान देवान ह्या आमच्या गांवांक राखला, देवान आमच्या फामिलीक राखल्या, ताचे पासत देवाक आर्गां दिवया. उगडास करुया. जायतीं आमची भावां भयणां दोतोर, नर्सी, हेल्थ वर्कर्स दुसरी एक कोविड महामारी आड झुजूंक आमकां आदार दितात. तांकां देवाची गोठाय मागुया आनी आमी सांग पुर्तेपणी वांटो घेवंक आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. आनी कोणती बरीत काळजान म्हणुया, हांव पातकी सोद पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बसत घेवन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सद पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. सुम्या सगल्या बरेपणा खातीर देवाक दिनवासुया, देवाक आर्गां दिवया आनी म्हणुया, महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सद पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सुम्या देवा, देवाचे शेदे, तूं संवसाराचे पाप काडटाय.
आमची काकलूत कर. तू बापाच्या उसव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. दोमिंगो फेर्नांडीस आणि विन्संट सिल्वेरा हांकां देवान सर्गीचे सूख फावो केल्या पुरो म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. सोद पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, तूं अगोनीत मोवाळायेचो भाव. तुजे लागीं मागतोल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी तांणी आशिल्ले परस चड तूं दिताय. तुजे काकलुतीन सर्व आमची पातकां बोगस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरोनाव तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता. तो आपल्या दाका मोलाचो मोग करता, ह्या मोगा विशीं म्हजें गीत. एका बो पिकाल दोंगरार म्हज्या इश्टाचो एक दाका मोलो आसलो. ताणें तो खोंडलो आनी गुंडेबा काडून नितोल केलो आनी थंय उत्तम दाकावली लायल्यो. ताचे मोदें ताणें एक मिनार बांदलो आनी थंय एक कोलंबी तयार केली. ताका दाखो जातल्यो म्हूण तो आशेवन रावतालो, पूण जाल्यो त्यो रानवट दाखो. तर आतां जेरुसाल्यांत रावतल्यानो आनी जुदाच्या मनशानो, म्हजे आनी म्हज्या दाका मोल्या मदें नीत करात म्हूण मागता. म्हज्या दाका मोल्याक आनी कितें म्हज्यान करूंक जातालें आनी तें हांव करिनासतना रावलां. तो म्हाका दाखो दितलो म्हूण रावतालो, तर ताणें म्हाका रानवट दाखो कित्याक म्हूण दिल्यो. बरें, आतां म्हज्या दाका मोल्याक हांव कितें करूंक वेता तें सांगता. हांव ताचो आडो मोडटलो आनी ताका खावन नाच करतलीं. तर माडोवचे खातीर ताची दुर्गां मोडून उडयतलो आनी सगळीं ती पांया तोला माडयतलीं. तो बेणी नासतना आनी कोणी नासतना हांव तो पाट जावंक सोडटलो आनी थंय जिरकुटां जातलीं आनी कांटे कुटे वयर सरतले. कुपांनी ताचेर पावस घालिना जावंक हांव तांकां हुकूम घालतलो. होय, इस्रायलाचें घराणें, होच तो दोलबाराच्या सर्वेच पोराचो दाका मोलो. आनी जुदाची मनशां म्हणल्यार ताचे ओपुरबायेचें झाड. तो नितीक रावतालो, मेळ्ळें विकरायलोलें रोगोत. प्रमाणीकपणाक रावतालो, मेळ्ळ्यो फकत हुयेली बोबो. देवाचें उतोरें. देवाचे उरूपकार. आमचो जबाब जावं दी. इस्रायलाचे घराणें, होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोलो. आनी एकदां म्हणुया, इस्रायलाचे घराणें, होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोलो. इजिप्तांतली उमटूंक एक दाखवेल तुवें हाडली. राष्ट्रांक धांवडावन तुवें ती लायली. तिचे फाटे दर्या पर्यान पावले, नदे पर्यान विस्तारलोले तिच्यो आंकऱ्यो. जबाब, इस्रायलाच्या घराणें, होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोलो. कित्याक तर आतां तिचे आडे तुवें मोडून उडयले. वाटेर वेतात तितलीं हात घालून दाखो काडटात. रान दुकोर पोळे कसो दुस्पोट करता. शेतांतलीं सावां तिचो पालो नाच करतात. जबाब, इस्रायलाचे घराणें, होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोलो. दोलबाराच्या सर्वेस्परा, आमी प्रातून मागता, आमचेशी परतून ये. सर्गार तावन नदर मार. हे तुजे दाखवेलीक
कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हाताक लायलोल्या दाखवेलीक बाळगून सांबाळ. जाबाब, इस्रायलाच्या घराने होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोलो. आनी कोदींच तुजे सोरशिल्ली आमी कोट सोरून वेचिना. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटल्या. दोलबाराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामोलाचो पोरजोल आमचेर पडून दी आनी आमकां सोडवून मेळटली. जाबाब, इस्रायलाचे घराने होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोलो. भागिवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, कसलेच हुस्के काडूं नाकात, पूण तुमकां कितेंय जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात. आनी आमा मनशाचे जाणवायेन आटापूंक जायना ती देवाची शांती तुमची काळजां आनी मनां क्रिस्ता जेजू सोवें राखतली. शेकी भावा भयणीनो, कितें खरें, मानाचें, प्रमाणीक, निर्मोल, ओपुरबायेचें, किर्तीवंत, गुणेस्त, श्रेस्त तेंच तुमच्या मनांत घोलोयात. कित्याक तुमी म्हजे कडल्यान शिकल्यान, वो घेतलां, वो पळयलां तेंच तुमी पालात आनी शांतीचो देव तुमचे सवें आसतलो. देवाचें उतर हें. देवाची उपकार. सगळीं उद्गाराक उबी रावया. Solvespora, soy solvespora. Solvespora, soy solvespora. Solvespora, soy solvespora. Solvespora, solvespora, soy. हांवें तुमकां विचून काडल्यान. तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यान. Solvespora, soy solvespora. Solvespora, soy solvespora. Solvespora, soy solvespora. Solvespora, solvespora, soy. Solvespor तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून पोरोम यादनिकांक आनी पोरजीच्या वडिलांक एक वोपार सांगली. कोण एक भाटकार आसलो आनी ताणें एक दाखांचो मोळो लायलो आनी ताचे भोंवतणी आडो घालो. तातूंत घाण्यांक एक कोलंबी कांतयली आनी पारो करूंक एक गोपूर बांदलो. मागीर तो मोळो ताणें कोलवाड्यांक कुंबड्याक दिलो आनी आपूण पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. फळ पिकचो वेळ लागीं पावतोच आपलें कुंबळें घेवन ताणें त्या कोलवाड्याशी आपल्या चाकरांक धाडले. पूण कोलवाड्यांनी ताच्या चाकरांक धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्याक जिवेशी मारलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. आनी एक पावट ताणें दुसऱ्या चाकरांक धाडले. पयले पावटी वन ओदीक तांणी तांकां तशेंच केलें. म्हज्या पुताक भियेतोले अशें म्हणून शेकी ताणें आपल्या पुताक तांचेशी धाडलो. पूण पुताक पळोवन कोलवाड्यांनी आपणा भितर म्हणें, हो ताचो दायजी, येयात हाका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. आनी तांणी ताका धरून मोळ्या भायर व्हेलो आनी जिवेशी मारलो. आतां मोळ्याचो दोनी येतोच त्या कोलवाड्यांक कितें करतलो? तांणी जाप दिली, त्या नोश्ट्यांचो व्हड भस्म करतलो आनी दुसऱ्या कोलवाड्यांक आपणाक त्या त्या काळार फळ दितात तसल्यांक आपलो मोळो कुंबळ्याक दितलो. जेजून तांकां म्हणें, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोनशा संदीचो फातर. हें सोर्वेस्परानूच घडून हाडलां तें पळोवन आमी थोटाक जाल्या. अशें तुमी केन्नाच पवित्र पुस्तकार वाचूंक ना. म्हणटच
देवाचे राज देव तुमचे कोडले काडून घेतलो आनी पुर्ती फळां करतात तसल्या लोकांक दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, साबार वर्सां फाटीं एक जाणटी ओस्तोरी म्हाका एका दिसा आपल्या दुकानाचेर आशिर्वाद घालूंक मागूंक आयली. जेन्ना हांव तिच्या दुकानाचे सुवातेचेर पावलो, जंय तिचें दुकान आसलें, ताचेर आशिर्वाद घालूंक हांवें पळयलें हें दुकान नवें न्हय, हें दुकान आदलें. जाल्यार कित्याक ती आशिर्वाद घालूंक सोदता ह्या दुकानाचेर? आनी हांव तिचे लागीं उलयता तेन्ना ती म्हाका म्हणूंक लागली, फादर, म्हज्या घोवान हें दुकान बांदलेलें जायतीं वर्सां आदीं. आमच्यान तें चलोवंक जायना म्हूण आमी आनी कोणाक दिलें चलोवपाक. ताणें आमकां उमकेच पयशे म्हयन्याक दिवचे आसले, पूण त्या मनशान आमकां नाडलीं. हें दुकान आपल्याचें केलें. आनी इतलेंच न्हय, म्हजो घरकार ह्या सिंटिमेंटान मरोन बसून गेलो. पूण हांव कोर्टान झुजत रावली आनी शेकी हें दुकान म्हज्या नांवार पोत्तून जालां. तेका लागून आज हांवें तुका आपयलां ह्या दुकानाचेर तुजो आशिर्वाद घालूंक. आतां ती आनी कोणाक दिवपाक वेता हांव. मागा फादर, ह्या मनशांनी म्हज्या उदार पोसणा खातीर म्हजें तें म्हाका दिल्या पुरो म्हूण. इश्टानो, आज जेन्ना आयच्या शुभ वर्तमानाचेर हांव नियाळ कोत्तालों, ही घडणी म्हज्या दोळ्या मुखार आयली. शुभ वर्तमानान आयच्या अशेंच घडटा. एक धोनी आसा आनी ताचो दाका मोळो आसा, हीज विनयार्ड आमच्यान म्हणूं येता, ताचें बाट आसा. आनी ह्या बाटांत बरी पीक जावचे खातीर तो सगलें कोत्ता. आनी मागीर आपल्या लागीं घडोना म्हूण त्या भाटांत काम करूंक कोणाक दोत्ता. जें कितें त्या भाटांत काम कोत्तेल्या मनशांनी दोनयांक दिवंक जाय आसलें तें दिनात. दोनी आपले चाकोर धाडटा तेन्ना तांकां मारतात, आपल्या पुताक धाडटा तेन्ना ताका जिवेशी मारतात, आनी ते भाट इगे भाशेन आपल्याचें करूंक सोदता. पूण हे वेपारीन आमकां कळून येता की हो धोनी येतलो, ह्या खोट्या कुलवाड्यांचो म्हटल्यार भाट्याचो सांबाळ करप्याचो भस्म करतलो आनी पुरत्या कुलवाड्यांक जे ताका आपलो मुनाफो दितले, ताका आपलो वांटो दितले, तांकां दोत्तलो. आतां हे वेपारीची समजणी ओही आहा इश्टानो. देवान इस्रायल पोरजेक विचून काडली. खरें, काय बरी वोस. इस्रायलाचे कितें गूण व्हडले आसले, इस्रायलाचे व्हडतेपण आसले ना. देवान आपणाक जाय म्हूण इस्रायल पोरजेक विचून काडली. आनी मागीर देवाक फकत इतलेंच जाय आसलें, ही इस्रायल पोरजेन आपल्याक मान दिवचो, आपल्याक भोसचो, आपल्याकूच देव म्हूण मानचो. पूण ह्या इस्रायल पोरजेन कितें केलें? आपल्याक जाय तशें केलें. वेगवेगळ्या देवाशी गेली. खऱ्या देवाक जें कितें दिवचें आहलें तें दिवंक ना. देवान प्रवाद्यांक धाडले. कितें केलें इस्रायल पोरजेन? तांकां मारले जायत्या जाणांक, तांकां आयकूंक ना. शेकी आपल्या पुताक धाडलो आनी सगलीं आमी जाणा कशे भाशेन ताका खुर्सार मारलो पळय तो. आनी मागीर परिणाम कितें? परिणाम आमी सगलीं जाणा. देवान ह्या आपल्या मोळ्यांत येवंक इस्रायल पोरजेकूच न्हय, सगल्यांक आमंत्रण दिलें. आनी हाची बागेली आज तूं आनी हांव जावन आसा. आयचें पयलें वाचपूय हेंच कनेक्टेड आहा. पयलें वाचप इजाइयास प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. आनी ह्या वाचपांत आमकां मेळटा की एक धोनी आहा आनी ताचो एक दाका मोळो आहा. हो दाका मोळो म्हटल्यार इस्रायल पोरजां, आतांच सांगला पळय तो. आनी हो धोनी रावतालो की बऱ्यो रुचीच्यो दाको, चॉयसियस ज्युसियस ग्रेप्स ताका फावो जातल्यो म्हूण. पूण कितें फावो जाता ताका? आंबोट दाको, घोस्त नाहलेल्यो दाको. सांगूंक सोदता, देवान तुमकां इतलें दिलां, तुमी देवाक हे भाशेन पोत्तून मान दिवचे बदलेक तुमचें जिवीत वायट कोरड्यांनी, आंबोट कोरड्यांनी नेटयलां. इश्टानो,
बागयोन पावलू आयच्या दुसऱ्या वाचपांत हेंच उगडास कोत्ता क्रिस्तांवांक, तुमी देवान विचून काडलेली पोरजां, हाका लागून तुमचें जिवीत प्रमाणीकपणाचें बऱ्या तत्वांनी बऱ्या शेगुणांनी नेटयलोलें जावंक जाय. तर आयच्या ह्या वाचपांचेर आदारून न्हू थोड्यो वस्तू तुमचे उटयेन उडयता, फायद्याक पडटा घेवच्यो. जें कितें म्हजें न्हू तें म्हजें न्हू, हें आमी सगल्यांनी किरीत भशेन क्रिस्तांव मनशांनी मानून घेवंक जाय. तुमी जाणात, हांव तुमकां ते दुकानाची खबर सांगतालो, ते वस्तोरेची फटयलेली तिका आदी कोणें, आनी हे भाशेन जायते फाल्स पेपरां, हे भाशेन जायती फोटिंगपणां, हे भाशेन कोणाक उबो कोत्ता तोय फाल्स गोवाय दिता, आनीक आमचें न्हू तें आमी करूंक सोदता. आमी चिंता घोडये आमी फेलीस जातल्या म्हणून. पूण आयचें शुभ वर्तमान आनीक आमचो अनुभव आमकां शिकयता खरेपणी अशें घडोना म्हूण. तर ताका लागून आमी जरी तर ह्या संवसारांत जियेता सदांच आमचे मतीन घेवया, जें कितें म्हजें तें म्हजें, जें कितें म्हजें न्हय तें फाल्सिदाद करून हांवें म्हजें करूंक प्रयत्न करूंक फावना. दुसरें म्हणटा तें हो संवसार जावन हा देवाचो दाका मळो आनी आमी जावन हा त्यो दाखो. आयज जरी तर देव आमचे मदें आहलोलो, कसल्यो दाखो ताका मेळटल्यो आहल्यो काय? रुचीक, स्वादीक, बऱ्यो बऱ्यो, रसरशीत वो आंबट पिड्डेर जालेल्यो, कांयच फायद्याक पडना पळय तसल्यो. जेन्ना आमचें जिवीत आमी बऱ्या कोरिन्यांनी नेटयता, आमी देवाक मानवता तसल्यो दाखो जाता, देवाक मानवता तसलीं मनशां जाता. पूण जेन्ना आमचें जिवीत आमकां जाय पळय तशें खोटेपणान नेटयलोलें, ही आमसाण आमच्या जिवितान येता. आनी सगल्यांक आमकां वाडलेल्यांक एक शिकोवण आयच्या वाचपांतली, खंयचोय दाखामळो जावं, खंयचेंय भाट जावं, त्या भाटान एक हांव हिंगा येवन एक नवें उतर शिकला, तोल्लूक म्हूण. ताणें खंय पयस तुजें भाट आहा जाल्यार तूं तेच भाटाचो सांबाळ करूंक जाय. पूण चडशा भाटांनी गार्डनर आसता, कुलवाडी आसता, शेतान नेर काडपाक कोण आसता. जरी तर तें आमी काडना जाल्यार बरें पीक जायना. वाडलेली आहा पळय ती आमी असले कुलवाडी जावन आहा. वाडलेली आहा पळय ते पत्ते म्हणटा, वाडलेली आहा पळय ती आमी असले कुलवाडी जावन आहा. ते नेर कितें आहा पळय ते, दुसरें कितें आहा पळय तें आमच्या भुरग्यांच्या सरभोंवतणी, आमच्या तरणाट्यांच्या सरभोंवतणी येता, आमकां मान दिता त्या मनशां सवें येता, तें आमी उमटून काडूंक प्रयत्न करूंक जाय. कित्याक देवाक मानवतलीं मनशां, देवाक मानवतल्यो दाखो ह्या संवसारांत आमी जावंक जाय. आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त हेंच आमचे कडल्यान जण एकल्या कडल्यान आवडेता. आनी थोड्याच वेळान तो उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. ताचे लागीं आमी मागुया, सैबा तुका मानता तसलीं मनशां आमकां कर. उबी रावया आनी व्हडल्या ताळ्यान आमचो भावार्थ आमच्या देवाचेर आमी उच्चारुया. सोत मानता देवा, सोरपोतेदार बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोशनारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी समावलो, अंकुवार मरे थंय सोलमलो, पोंस पिलाता काल ताणें खूस सोंसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, सामेलांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोद पदवेदार देवपाच्या उजव्याक बसला, तुयतान जिव्या आनी मेलेल्यांची मुनसिबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एकठार, पातक्यांचें मोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सस्तांचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. आमच्या पवित्र सभे पासत फ्रांसीस आमच्या बापसाहेबान आनी पवित्र सभेच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या नांवान आपूण फकत कारबारी म्हूण जाणो जावन परजेची सेवा करूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा
आमच्या सरकारी मनशां पासत आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी समाजाचें बरें करूंक फुडें सरून शांती आनी निती खातीर वावरूंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण देवा लागीं मागुया. गरिबां आनी गरजेक सांपडलेल्या पासत गरिबांक आनी गरजेक सांपडलेल्यांक आमी क्रिस्ती भावार्थ्यांनी सदांच आदार दिवंक आनी तांचे जाता ते अनिती आड वावरून तांच्या हक्का पासत झुजूंक आमकां उजवाड आनी बोल दी म्हूण देवा लागीं मागुया. आमा समेस्ता पासत देवाचें राज आमचे मोदें हाजीर करूंक आमी समाजान जेतल्या सांगाता हातान हात घालून वावरून नवा समाज बांदून हाडूंक देवा लागीं मागुया. सोद पदवीदार देवा बापा खालत्या खालसार आनी ल्हानवीक मनान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बेटुणेच्या वेळार गीत घेवया. C19 पेज नंबर 36. म्हज्या भावा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोळमेक आमच्या पवित्र सुवेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फॉर्मायलाय तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत समोरमून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सद पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सर्वकाली आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मोरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासणांचे. आपल्या मोहिमेवोन स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलवराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान.
उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा करोस पवित तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी खरोखर आपलीच कुशेन कोश्ट मरण ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची तेच पोरी जेवण जातूच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियात ही म्हज्या रोगताची खास नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत पातकांचें बोगसोने मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत ते वारवतले हें म्हज्या उगडासाक करात बावडताचो गुट पोरगोटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरताव तुझे पुनर्जीवनपण आमी पुरगोटाव तुझे येण्याक आमी ओंतरेकताव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सोमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोंवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणाची आनी किरीत भशेन दोमिंगो फेर्नांडीस आनी विन्संट सिल्वेरा हांची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरसुलीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची किरीत भशेन पिंपलवाडो सॅक्टर 3 रावतल्या जण एकल्याची दया कर म्हूण आमी मागता आमच्या ह्या गांवची दया कर राखण कर म्हूण आमी मागता अंकवार मरे देवाचे माई संगती तिचो पोती बागीवन जुसे बागीवन धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सद पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणाक आमेन आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे रायज आमकां येवन जी गोशी सर्गात जाता तशी संवसारात जाव आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची इचकलोल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां गोस आनी आमकां टळणे पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजगोती पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासनाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात
देवाची शिली संसाराची पाप कटेले आमची कागलूत कोर. देवाची शिली संसाराची पाप कटेले आमची कागलूत कोर. देवाची शिली संसाराची पाप कटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संसाराचे पाप काडटा ती. शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली सुभागी. सोम्यातून म्हजे भितरचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बोसात. जायतीं जाणां घरांत रावून ह्या मिसाचे वेटेंत वांटो घेता, तर तांकां जेजू कुडी रुपान ह्या वेळार शेवूंक मेळना. तर ह्या वेळार आत्मीक कोमिन्याचे मागणें करून जेजूक शेवलेल्याच परी आमी करतल्या. म्हजे फाटल्यान म्हणचें, म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सोद्दां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू. आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोलीक मास रगत मोज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता. आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कडसरूंक म्हाका कदींच निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सदपदवेदार देवा आमच्या मोगाल बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन बरो आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घट आनी फलादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जिवोन जेजूक घेवन जेजू सारकीं आमी जावंक पावूं. असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. मातशें बसात. देवाचे कृपेन आनी इगोस्मातीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता रिकी मिरांदा, पूत लुसियानो मिरांदा आनी कोसेसांव लोपिस मिरांदा गांवांत फातोर्दाचो रावता फातोर्दा, आनी ग्रेडिया युफेमिया फेर्नांडीस, धू ग्रेगोरियो सांताना फेर्नांडीस आनी कोसेसांव कॅविन फेर्नांडीस सोनार वाड्यांतली आमच्या गांवची. ही जावन आसा पयली आनी निमणी चीट. देवाचे कृपेन आनी इगोस्मातीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता एली जोस फारिया, पूत गाब्रिएल फारिया आनी आर्कांजेला डिसा पिंपल वाड्यांतलो आमच्या गांवचो, आनी सेल्मा दा क्रूज, धू सांताना साल्वादोर दा क्रूज आनी पिएदाद सिल्वा कास्तेल वाड्यांतली आमच्या गांवची. ही जावन आसा पयली चीट. काजार जावंक फुडें सोदता तांचे पासत आमी मागुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी सद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात
क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वरोप